प्रमोद बाब, म्हाका एकूच सांग, तुका आमची गोंयची जी जाणटी आहा न्हू तांकां सोंतोवपाक आवडटा? तुज्या सरकाराचें नाटक आमी मेळावली पळयलें, तुज्या सरकाराचें नाटक आमी सांकवाळ पळयलें, तुज्या सरकाराचें नाटक आमी पेडण्यां पळयलें, मांद्र्या पळयलें, चोपड्यां पळयलें, तुज्या सरकाराचें नाटक आमी चिंबलान त्या दिसा पळयलें. कशें रे तुमी लोकांक सतयतात? हां, अरे म्हाका सांग, बायलां भुरग्यांक रस्त्यार आंदोलन करपाक लायतात रे? तुमकां आमी सरकार चलोवपाक बसयलेले मरे. जर तुमकां सरकार सारकें चलोवपाक जायना कितें रे, जाल्यार तुमी रिजायन जाया न्हू. तुमी रिजायन जाय, तुमी थंय बसपाचे लायकीचेच न्हू. आतां आनी खंय मांडवीन कितें तांडव जावपाचो आसा खंय कसिनोचो? म्हटल्यार तुमी आयज जे सरकार चलयतात न्हू, हें सरकार बिल्डर लॉबी खातीर, कसिनो लॉबी खातीर, होटल लॉबी खातीर आनी कोल लॉबी खातीर. कितें रे, मत्तां आमच्या लोकांची घेतल्यात मरे. आनी आयज जे मिराबाग लोक प्रोटेस्टाक बसले, बंदारा नाका म्हणून, बारीकसो इशू तो, जाल्यार तो बंदारा तुमी कोणा खातीर हाडटात? तेंच्यांनी सांगलें मरे गोंयाचेर कितें इफेक्ट जातलो तो. कितें रे, अरे तुमी विचार करिनासतना, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना लोकांच्या गांवांत दादागिरीन प्रोजेक्ट हाडटात. आनी हे जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर येतात ते गांवाच्या लोकांक दादागिरी दाखयतले रे? कोणाच्या जिवार उडटात रे ते? तुमच्या जिवार उडटात मरे. तुमच्या जिवार उडटा. आनी आयज परिणाम हो लोकांक भोगचो पडटलो. तुमी ही दादागिरी करून प्रोजेक्ट जे हाडटात ते. चिंबलातल्या लोकांनी आपलो प्रोटेस्ट ते जिखले. कित्याक जिखले तर तेंच्यांनी दातान धरलेलें सोडूंक ना. कितें रे, पूण आयज तुमी जे करूंक उठल्यात न्हू, तुमी लोकांक फोंडान घालतले. प्रमोद बाब, आयक म्हाजें, बरे भशेन आयक. 2 उतरां काव्याच्या माध्यमांतसून सांगता, आयक मातशी. आमकां बंधारो नाका. अरे प्रमोद, आमकां त्रासान घालूं नाका. अरे प्रमोद, आमकां त्रासान घालूं नाका. आमचो सुंदर गांव पाड घालूं नाका. मारू देवाक आमकां परत परत गाराणें घालूंक लावं नाका. आमचो श्राप घेवन तुज्या सरकाराचें वाटोळें करून घेवं नाका. बरे भशेन सांगता, मिराबाग बंदारा आमकां नाका, मिराबाग बंदारा आमकां नाका. कित्याक ही नाटकां करता, कित्याक आमचे कडेन खेळटा, कित्याक बेश्टी दादागिरी करता, कित्याक आमच्या जाणट्यांक त्रास करता, आंदोलनां करपाक कित्याक लोकांक प्रवृत्त करता, आंदोलनां करपाक कित्याक लोकांक प्रवृत्त करता. मारूदेवाक सांगणें केलां, आयज मेरेन तेणेंच एक गांवचें रक्षण केलां. जेणें बरें केलां ताका बरें दिलां, जेणें वायट केलां ताका मरण दिलां. जेणें वायट केलां ताका मरण दिलां. मोपाचें सांगणें केल्लें तें सांगणें आयकून सगळ्यांनी पळयलां ह्या राखणदारांनी कितें केलां, ह्या राखणदारांनी कितें केलां. आमकां राखपाक तेच बसले. तुमचेर आमकां विस्वास ना. तुमच्या आशे खातीर, तुमचो मत जिरोवपा खातीर, आपलो गांव वाचोवपा खातीर सांवड्ड्याचें आई आंदोलन करपाक बसले. 80 वर्साचे जाणटे आंदोलनाक बसले. आमी निवडून हाडलेले लोकप्रतिनिधी गांव उद्ध्वस्त करपाक बसले. आमी निवडून हाडलेले लोकप्रतिनिधी गांव उद्ध्वस्त करपाक बसले. बंधारा प्रकल्प हाडटना गांवांत कोणाक सांगूंक ना, गांवांत कसली सभा घेवंक ना, कसलोच विचार विमर्श करूंक ना. उदक भरत जाल्यार परिणाम कितें जातलो तो विचार करूंक ना. उदक भरत जाल्यार परिणाम कितें जातलो तो विचार करूंक ना. लोकांच्या घरांचो विचार करूंक ना. लोकांच्या कुळागरांचो विचार करूंक ना. आमदार कोणा वांगडा आसा? आमदार कोणा वांगडा आसा? गांवांतल्या लोकां वांगडा आसा काय बिल्डर लॉबी वांगडा आसा? तेणें आयज गांवकारांक साथ दिवपाची गरज आसा. सरकाराक सांगून हो प्रकल्प बंद करपाची गरज आसा. सरकाराक सांगून हो प्रकल्प तडकाफडकी बंद करपाची गरज आसा. ह्या सरकारान मेळावलीच्या आईक रडयली. ह्या सरकारान मेळावलीच्या आईक रडयली. ह्या सरकारान चिंबलातल्या आईक रडयली. ह्या सरकारान हरमलच्या आईक रडयली. ह्या सरकारान बोमाच्या आईक रडयली. ह्या सरकारान सांवड्ड्याच्या आईक रडयली. आपलो हक्क मागता त्या आईक ह्या सरकारान सतयली. आपलो हक्क मागता त्या आईक ह्या सरकारान सतयली. बरें भोगतले तुमी? केन्नाच ना. प्रमोद, तुका सांगता, त्या आईच्या रुपान लयराई थंय बसल्या. त्या आईच्या रुपान फातर्पेकारीन थंय बसल्या. त्या आईच्या रुपान कुंकळकारीन थंय बसल्या. त्या आईच्या रुपान आई म्हाळसाई थंय बसल्या. अशें तशें समजो नाका. तेंच्या दोळ्यान वचोन पळय. तेंच्या दोळ्यान वचोन पळय. तेंच्या दोळ्यान वचोन पळय. गोंयची एक एक देवी तेंच्या रुपान गोंय वाचोवपाक बसल्या. गोंयची एक एक देवी तेंच्या रुपान गोंय वाचोवपाक बसल्या. उठ गोंयकारा, सांवड्डेकारांक सपोर्ट करा. उठ गोंयकारा, सांवड्डेकारांक सपोर्ट करा. आमकां बंधारा नाका हो नारो असेंब्लीन व्हरा. हें सरकार आयकना जाल्यार आंदोलन आनीक तीव्र करा. हें सरकार आयकना जाल्यार आंदोलन आनीक तीव्र करा. चल या प्रमोदाच्या घरा. मिराबाग बंधारा प्रकल्प बंद करा. मिराबाग बंधारा प्रकल्प कायमचो बंद करा. मिराबाग बंधारा प्रकल्प कायमचो बंद करा. सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, आमच्या सांवड्ड्याच्या लोकांक आयज आमी साथ दिवपाची गरज आसा. आनी हो जो मिराबाग बंधारा प्रकल्प येता हो कॅन्सल करपाची गरज आसा. देव बरें करूं.